आहार आणि विहार जे हांवें म्हटलां ह्योय दोन गजाली त्या खातीर तितक्योच म्हत्वाच्यो आसा. म्हणून आमी सगळ्या जाणांनी योग्य रित्या आहार विहार घेवप हे तितकेच म्हत्वाचें आसा. आणि ते जर आमी करपाक शकना जाल्यार आमी मागीर आमचे फिजिकल फिटनेस आनी हेजेर आमी उलोवपाक शकना. म्हणून म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, आज रजत जयंतीच्या निमित्तान आमी तेज ज्ञान फाउंडेशन हाच्या निमित्तान जे आयचो जो हांगासरी ध्यान केलो आनी फुडें 21 दीस 21 मिनटां ध्यान करपाचो जो संकल्प केला, ताची जर सगळ्या जाणांनी सुरवात केली, केन्ना तरी कामाची सुरवात करपाची गरज आसा. जर आमी सुरवात करिना जाल्यार ते स्टार्ट केन्नाच जावचें ना. आनी एकदां सुरवात केलें जाल्यार ते कंटिन्युअसली फुडें वचपाक शकता. म्हणून हांव तुमकां सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दिता आसतना जे हांवें पयलें की टेररिस्ट हांव परत सांगता, बऱ्याच जाणांक एक एकदां ध्यान आनी प्राणायाम करप म्हणजे ते परत त्या जाती आनी धर्मांक जोडटा. ते जाती आनी धर्माचेर आधारीत ना. हो पयली कन्सेप्ट बऱ्याच लोकांक कळपाची गरज आसा. इट इज फॉर माय सेल्फ. हे म्हज्या खातीर, हांव हें करता हें म्हाज्या खातीर करता. आहाराचेर नियंत्रण दवरप म्हणजे हें जर करता आसत जाल्यार तें हांव म्हज्या खातीर करता. जे बरेचशे हे जेन्ना मनशाक कळटलें तेन्नाच मनीस जो आसा पळय ह्या सगळ्यांतल्यान भायर सरपाक शकता. हांव तुमकां सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दिता. तुमी तेज ज्ञान फाउंडेशनचे फॉलोवर्स आसात. तुमी सगळे जाण तेज ज्ञान फाउंडेशनची नॉलेज सगळ्या जाणांनी घेतल्या आनी हितूंतल्यान युवा आसतले, विद्यार्थी आसतले, सगळे प्रोफेशनल्स आसतले, ह्या सगळ्या जाणांनी आनी फाटलीं 25 वर्सां सातत्यान म्हणजे आमी ताका म्हणटा इनर पीस, आमकां जो मनांतल्यान मनशांती जी मेळपाक जाय ताज्याय खातीर आमी सगळे जाण काम करतात. अशाच पद्दतीन तुमी सगळ्या जाणांनी जर काम करीत रावले जाल्यार आमी हॅपिनेस इंडेक्स ह्या गोंयचो आनी देशाचो हो खऱ्या अर्थान हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवपाक शकतले. हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवप हे जनतेचेर अवलंबून आसा आनी तो हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवपा खातीर परत एकदां ध्यान धारणा आनी समाधी ह्यो 3 गजाली ह्यो अत्यंत म्हत्वाच्यो आसा. त्या ध्यानाची जर प्रचिती येतली आसत जाल्यार कंटिन्युअसली ध्यान हे करत रावप गरजेचें आसता. जाल्यार केन्ना तरी येतली, अदरवायज ती येवपाक शकना. हांवें सांगता आसतना फक्त स्वामी स्वरुपानंद जे आसात पावस हांगासर ते कोण बऱ्याच पैकी पावले आसत, तांच्या जर समाधीच्या फुडें बसत जाल्यार बऱ्याच जाणांक ध्यानाची प्रचिती ही खूब बेगीन येता. म्हणजे हांवें अनुभवलें म्हणून हांवें मुद्दाम तुमकां सांगलें, हांवें याद जालें म्हणून. हांव परत एकदां तुमकां खूब खूब ह्या देशांतलो आनी राज्यांतलो हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवपा खातीर आमी सगळ्यांनी म्हणजे तेज ज्ञान फाउंडेशन हेचे ध्यान समारोहात सहभागी जाले. फुडले कंटिन्युअसली 21 दीस आमी ध्यानात 21 मिनटां घालोवची आनी सातत्यान आपल्या शरिरा खातीर, आपल्या मना खातीर सतत कार्य करीत रावचें. इतलीच शुभेच्छा दिता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें.